बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचा समूह आणि पवित्र आत्म्याचं एकूण तुमचे सवे असू. तुमची सोवे आसू. आज आम्ही आमचे सांत आनाच्या फेस्ताची नोयना सुरू करता. आयज आसा पयलो दीस. आमच्या आज डायसाचो गौलीक विशय जो आसा तुमी मुझे गोवाय. धुरंदाच्या इतिहासाच्या पयल्याच आवेसुरांत 8व्या ओळेंत आमकां हें मेळटा. आनी ह्याच विशयाचेर सगळे विशय ह्या दिसाचे दवरलेले आसा. आयच्या दिसाचो विशय जो आसा देवा दर्शनाची अनुभव. आनी हो अनुभव म्हटल्यार सांताना वरवीं आमी बापाची खुशी करता. हेंच मनान धरून आमी हे मिसाच्या भेटेंत वांटो घेवया. आनी आयच्या ह्या पयल्या दिसाक आमी आमच्या फिरगोच्या 4 समुदाया पासत मागुया. वालंकनी सायबीन समुदाय अप्पा बाजार, बागन त्रेसा समुदाय सांताक्रूज, सान सेबास्टियन समुदाय दुर्बाट आणि सातनीचे समुदाय बांदोडा. ह्या समुदाया पासत सगळे लोकां पासत तशेंच आमी एकामेका पासत हे मिसाचे भेटेंत मागुया. आनी ह्या पवित्र रितीन फावते पोरी वाडो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमची चुकी आमी वळखून घेवया. सगळी बारवर म्हणून हांव पातकी सगळेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो सगळ्यांत सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत पागेळून सदां सकवान मरेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदर देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पाव. प्रार्थूया. देव आमच्या सगळीच्या बाप, चपूत आनी पवित्र बरोबर तूं एकलोच पवित्र. तुजे विणे बरो म्हणटलो कोणूच ना. भाग्यवंत आनाची विनवणेन तुजी पवित्रतायेंत आमकां पवित्र कर. तुज्या बरेपणांत आमची कालचां भर आनी शीक तुजे मोहिमेंत सरकार आमकां वांटो दी. आमच्या सुमयेच्या पुताच्या येशू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र चीकपणान जियेतीन रास चलयताय सासणाच्या सासणाक. भाग्यवन पावलून गालस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, सांगता तें समजून घेयात. हांवें परगोटलां तें शुभवर्तमान मनशांत हांव उपजोंक ना. खंयच्याच मनशान कडेन हांवें तें घेवंक ना वो कोणेच म्हाका ताची समजणी दिवंक ना. खूद जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उगडापें करून दिलां. आदीं सुदैवाचें सास पाळटालो तेन्ना हांव कसो आसतालो, कसो हांव पवित्र सभेक हिसपा भायर दुमाडो दितालो आनी तिचो नाश करूंक वावुरतालो तें तुमी आयकोन जाणत.
तशेंच सुदैवाचें शास्त्र पाळूंक आनी म्हजे पुर्वजांनी करून दवरिल्ल्यो चाली भोगतीन राखूंक म्हजे पिरायेचे बरोबरचे सुदैवा परस एकदो मोदीक हांव हुर्बेन भरतालो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यान थावन देवान म्हाका कुशीन काडलो आनी आपले दोळ्यायेन म्हाका आपयलो. ताका जाय तेन्ना आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान विदेशांक हांवें परगट करचे खातीर ह्या आपल्या पुताची वळख देवानूच म्हाका उगडापी करून दिली. त्या वेळार कोणाचीच बूद हांवें मागूंक ना. न्हय म्हूण म्हजे आदीं दोरमूत जाल्ले तांकां मेळूंक हांव जेरुजाल्यांक वचूंक ना, पूण आराब्याच्या प्रांतांत गेल्लो आनी परत दामास्काक आयलो. हाचे मागीर 3 वर्सां उपरांत पेद्रूची वळख करूंक जेरुजाल्याक गेलो आनी ताचे चडशी 15 दीस रावलो. दुसऱ्या खंयच्याच धर्मदुताक हांवें पळोवंक ना. म्हाका मेळ्ळो फकत सोम्याचो भाव जाकोब. हांव तुमकां बरयतां तें फट न्हय म्हूण देवा हुजीर सांगतां. मागीर सिरिया आनी सिलासा ह्या प्रांतांतल्या थोड्या गांवांनी हांव भोंवलो. जुदेयांत आसल्यो त्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडांत वळखनासल्यो. तांणी आयकल्लें तें इतलेंच. जो मनीस आदीं आमकां दुमाळो दितालो आनी आमच्या भावार्थाचो एक वेळार नाश करूंक वावुरतालो, तोच मनीस आतां आमचो भावार्थ परगडटा आनी म्हजे खातीर त्यो देवाक आर्गां दितल्यो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. मोरनांतल्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलो. हांव म्हणटालो म्हजें जिवीत अजून अर्दें सोरलें ना, तरी म्हाका वचूंक जाय. म्हजीं उरलोलीं वर्सां नरकांत काडचीं पडलीं. सबाब मोरनांतल्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलो. हांव म्हणटालो जिव्या मनशाच्या देसांत आनीक हांव सोरेस्पराक पळोवचो ना. हे पृथ्वीचेर जियेतात तांचे मदल्या आनीक कोणाकूच हांव देखचो ना. सबाब मोरनांतल्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलो. गोरवां राखण्याच्या तोंबू वरी म्हजो तोंबू उबारलो, पयस काडून उडयलो. विणप्या वरी म्हजें जिवीत रेवडेताय, भोंवऱ्यांतलें तें कापून उडयताय. सबाब मोरनांतल्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलो. तुजे खातीर सायबा म्हजें काळीज जिवें आसतलें. तुजेच खातीर म्हजे भितर प्राण उरतलो. तूंच म्हाका बरो करताय आनी जिवो सांबाळटाय. पिडा काडून म्हाका भलायकी दिताय. जबाब मोरनांतल्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलो. उद्गाराक उबी रावया. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थंय चलत वेताना जेजू मांडवेर बसल्या माथेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हटलें, म्हजे पाटल्यान ये. आनी तो उठून ताच्या पाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सबर 2 वसूलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसा बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिसांनी ताच्या शिसांक म्हटलें, 2 वसूलदारां आनी वायट्या सांगाती तुमचो गुरुजी जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरी आसुल्यांक न्हय पूण वायटकारांक किवयजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बोली नाका, दया जाय. दुबावणेन सुगुनायक न्हय पूण ओगुनायक आपूंक हांव आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाब भयणीनो, सुमार 20 वर्सां फाटीं घडलेली घडणी. एके फिरगोसेन एक फामील सारकी त्रासाक सांपडलेली. घरकार सोऱ्यान बुडटालो आनी ह्या पासत भुरगीं खावंक पादेशीर जातालीं, स्कॉलाकूय शिकोवंक वचोंकूय पादेशीर जातालीं एके भाशेन. आनी हे सगळे घडटणांत तांचे शेजारी तांकां फावो तो आदार दितालीच. पूण आदार दिवप म्हटल्यार कितलो तेंप आदार दितली. ह्या पासत ती सगळीं एक सुमार ती एकठांय जाली आनी ताणें अशें येवजिलें, आमी ह्या दादल्याक रेतीराक धाडया. आनी एके भाशेन देव ताचो हात तेचेर दवरतलो, तो बरो सांग पावतलो आनी सगळें बरें जातलें म्हूण अशें ताणें येवजिलें. आनी ह्या मनशान मानून घेतलें आनी तो रेतीराक गेलो. रेतीर संपले उपरांत ताणें म्हाका भेट केली आनी म्हाका सांगूंक लागलो, तूं जाणा हांव कित्याक रेतीराक गेलोलो? तेणी म्हाका धाडला हांव सोरो बंद करतलो म्हूण. पूण हांव सोरो बंद करूंक वचोंक ना, पूण एके भाशेन देवाचो अनुभव घेवंक हांव ह्या रेतीराक गेला. म्हाका जाणा जावंक जाल्यार देव कोण, कसो म्हूण तो आमचो मोग कोत्ता, कसो म्हूण तो आमकां बक्षिता, हें सगळें जाणसांक हांव रेतीराक गेलो. आनी खरेपणी सगळो सारको सोरो सोडूंक ना, पूण एके भाशेन ताचें जिवीत नोसरलें अशें दिसतालें. उपरांत तो चडसो तेंप उरोंक ना, पूण एके भाशेन आस आसली देवाक अनुभवंक. आयच्या दिसाचो विशय जो आसा, देवा दर्शनाचो अनुभव. आतां आमी शुभ वर्तमान कोणा विशय आयकता? माथ्यो विशय. एक 2 वसूलदार, लोकांच्या नदरेन एक वायट मनीस.
जेन्ना जेजू ताका सांगता म्हज्या फाटल्यान ये, एक सादें आमंत्रण आनी साद्या उतरांनी चिंती नासतना तो ताच्या फाटल्यान लागता. जे भाशेन आमची घोडणी सांगली, तो मनीस लेगून लोकांचे व समुदायाच्या लोकांचे आमंत्रण घेवन तो रेतीराक वेता. आनी मागीर उपरांत कितें घडटा तें गरजेचें. जेन्ना तो जेजूचो फाटलाप करता, जें कितें आमी आयकलां ताचे भायर आमी पळोवया, जें कितें बरोवंक ना तें. जेजू ताका सांगना तूं म्हजो फाटलाप कोत्ताय जाल्यार तुजें जिवीत तें बदलूंक जाय, तुवें सोरो सोडूंक जाय, दोन घेताय तें सोडूंक जाय, प्रामाणीक आसूंक जाय, उपरांत म्हजो फाटलाप कर. जेजू तें सांगना. जेजू फकत सांगता म्हज्या फाटल्यान ये. आनी हो तो येवकार स्विकार करता आनी जेजू फाटल्यान चलत वेता. आनी खंय पावता तो? जेजूच्या जेवणाच्या मेजार पावता. आनी ह्या मेजार कोण आसले? जेजूचे शीस, जे भाशेन आमी आयकलां, दोन वसूलदार, वायट स्वभावाची मनशां आनी फारिजीय आसले. आतां सगळें हें घडटा आसतना जेजू तांकां कांयच म्हणना. कित्याक जेजू सांगना तुवें अमको असो असो आसूंक जाय, मागीर तुमच्यान म्हज्या मेजार जेवणाक बसो येतात. जेजू सांगना. तो तांचे बरोबर खुशालकायेन वांटो घेता. आनी उपरांत कितें घडटा? फारिजीव कोणाक विचारता? जेजू विचारिना, ताच्या शिसांक विचारता. कितें विचारता? तुमचो गुरुजी आनी दुसरे वटेन तुमी असल्या पातका वा वायट स्वभावाच्या मनशा बरोबर कित्याक तुमी बसतात? तुमकां गिन्यान ना? ही पातकी मनशां तुमकां पातकान घालतली, तांकां तुमी पयस दवरूंक जाय. जेजू तशें कांय सांगना. पूण जेजू तांचे काळजाचे आवंड्यात जाणा आनी तो एके भाशेन आयकता कितें घडलां तें. आनी मागीर तो तांकां बरोच जबाब दिता. कोणाक वयसाची गरज? कोणेंच वयसा फुडें वचूंक जाय. जर तर तुमी दिसता तुमी प्रामाणीक जाल्यार तुमकां ताची गरज ना. भाव भयणीनो, आयज आमचो नोवेनाचो पयलो दीस. आनी ह्या पयल्या दिसाक जे भाशेन जेजून माथ्याक येवकार दिला, तसोच आमच्या फिरगोजेंत जावं आमचे शेजारी जावं दुसऱ्या वाड्यांतली वा खंय आसूं, सगळ्यांत पयले सुवातेर जे भाशेन जेजून येवकार दिला तसोच एकामेकाक येवकार दिवया. दुसरे सुवातेर जेजून कोणाची नीत करूंक ना. कित्याक तो जाणा आपयता तो म्हजो बाप, आनी हो म्हजो बाप मोगाळ काकूतसर तो तुमकां केन्नाच सांगचो ना. आनी ह्या पासत तो सगळें कितें आपल्या बापाक भेटयता. तिसरे सुवातेर भाव भयणीनो, आमी आयकता ते गुणगुणतात. आमचे फिरगोसेन तशेंच घडटा. जें कितें आमकां बरें लागना तें आमी एके भाशेन गुणगुणोन आनी कोणाक म्हणटा. आमी पादेकाराक म्हणचे ना, प्रातकाराक म्हणचे ना, आनी कोणाक म्हणचे ना, पूण भायले भायर सगल्या गांवांत खबर करता. आनी ही भाशेन आमच्या फिरगोजेची खुशालकाय वा आमची इगोर्जेची उर्बा सारकी मोडून घालता. आनी आज पासून भाव भयणीनो, देवा दर्शनाचो अनुभव म्हटल्यार जरी तर देवाक आमच्या जिवितांत अनुभवूंक जाय जाल्यार आयज जें कितें जेजू सांगता ती सांगूंक जाय आमची तयारी. खालसंतान आमच्या भाव भयणीक खालसंतान जेजूक येवकार दिवंक. आयज तो आमकां सांगता म्हज्या फाटल्यान ये.
आनी सुरी तर आमी ताचें आमंत्रण आयकत जाल्यार खालसंतान ताचे फाटी वचोया आनी तो आमकां त्या फाटल्यान आपल्या जेवणाच्या मेजार बसयतलो आनी ह्या जेवणाच्या मेजा वरवीं आमकां गोठायन आमकां आपल्या आत्म्यान बोत्तलो आमचें जिवीत न्हसतलो आमकां बऱ्या स्वभावाचें मनशां करतलो आमकां आपल्या बापा भाशेन मोगळ आनी काकूतसार करतलो हेच मनान धरून भाव भयणीनो आमी मिसाच्या भेटेंत वांटो घेवया. आतां आमी आमच्यो थोड्यो गरजो आनी मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पयशुबेच्या वडिलांनी देवा दर्शनांचो अनुभव आपले परजेक दिवन तांचो बाबाट ओद्दीक ओकोण करूंक बेगोनतानाचे मजतीन बापाची कृपा तांकां मागुया. विश्वासान मागता कोविड-19 पॅन्डेमीक कोरोना व्हायरस ही पिडा दिसान दीस वाडत वेता. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी ही पिडा नपयत करूंक फावते उपाय बेगीनूच घेवंक भगवंतानाचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. विश्वासान मागता भाग्यवंतांक उतर प्रायेर आवयपणाचे बाग फावो जाले म्हूण देवार दर्शनांतल्यान अनुभव फावो जालो. त्या वरवीं ती जाली बापाची गोवाय. आमी पेल्या करता तें देवाक पावता तर आमी पेल्याचे चाकरे वरवीं देवाचें दर्शन अनुभवूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता आमचा दोरेन आयकून घे. भगवंतानाचे परबेच्या तयारेचो आयज पयलो दीस. ती आमची पात्रण. तिची कृपा दर एका कुटुंबाचेर अदीक करून आयच्या नव्यानाची तयारी करतल्या चारूय समुदायांच्या कुटुंबाचेर आनी आयज मिसाचें बलिदान भेटयतल्या याज्ञीक बाबाचेर पडूंक तिचीच मजतीन देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता आमकां दोरेन आयकून घे. ओगेपण आमची खाजगी मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या फिरगोयचे भाव भयण देवाधीन जाल्यार तांचो आमी ह्या दिसांनी उगडास करुया. रिता मरिया परेरा खांडेपारचें, सबस्तियन ब्रागांजा दुर्भाटचो, एंटनी फर्नांडीस सिल्वनगरचो आनी रोजी मॅस्प्रिनस ओपाचे. तांकां सुर्गीचें सूख फाव कर म्हूण बापा लागीं आमी मागुया. भोव सुगीचे बाप, ही आमची मागणी स्विकार कर आनी भाग्यवंताना भाशेन सदांच तुजी खुशी पाळूंक आमकां आयती कर. मागताचे पुता जेजूचे नांवे आमेन. आमची मोळे वर्धाना इश्कोळूक वंदाकारो दोयाळ बाबा मुय मोगा ताचे
म्हजें तुमचें बलिदान सुपदक मानता तसलें जावून मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पयस सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थया. सरपदर देवा, च्या भक्तांच्या मोहिमे खातीर हे वांकणीचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मलपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा, सरपदर आनी सासणेच्या देवा, सर्क आनी स्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमी वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फाव. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाचे दादल्याक आनी बायलेक उपजोवंक दरेका काळांत तुवें तुजी पवित्र सभा नव्या बळांत सफळ केलाय. तुजी विस्वासी मोगाची तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. ज्या सोडूनचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितीत निरंतरी. देखून सगळे तांणी भोगता सांगती संतोशांत आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळे पवित्रपणाची जोर. पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्रपणान मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशीन कोश म्हणून सुजमेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत पातकाच्या बॉक्सान मेलच्या तुमचे पासत आनी समेज म्हणच्या पासत तें वारोवतेलें. हे म्हज्या उगडासा करात. Good porgo to ya. Somia Jesu ami ovodokata. Ani ekazi lepieta. Titli mauti tu voi bavariuso. Ami tuje moron porgota. बापा हेच्या मनाचो पुनर्जन्मपणाचो आनी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोंची काळज कसो समर्पिता. तुजे मुखार येवंक सेवा करूंक आमकां फावकले देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कुडा रगड सोतेला आमास मेस्तांक पवित्र पृथ्वी एकठांय कर म्हूण आमी नमुत्यान मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रीतमीचे विसरलेच पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेर आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या यादनीक बरोबर ताका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्ट कडेन मेलास मेस्तां तुज्या परसुलेत मुखार मेळ पडूंक फाव कर. आमास मिसांचे देवाक मी मागता. आंकर मारिया देवाची माय संगती बागेन सुजपोती बागेन तुमतान बागेन सुजेवास बागेत मदत रेसा बागेत आन आनी सूर काल तुका मानवल्यान ते सगळे भक्त बरोबर सासणच्या सुखांक वांटो दी. तांच्या संगतात तुजी महिमाक आमकां फाव कर. जेसू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. सदांच ताची खुशी करूंक सदांच ताची गोवाय दुसंक दिवंक बापाचो आदार आमी मागुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूं आनी आमकां तायनेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्पर सर्वायटांत निवार दया करून या जिवितान स्वस्थ तुमकां दे. सर्गीच्या सुखांच्या सुंदर जळण्या आमी बरोवन शेतोत रेखता तर आमकां तर कागदान सर पात सुटय आनी सुरक्तांतली वाट. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. समय जेजू क्रिस्ता तेंचे धर्म म्हणल्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण पवित्र सभेच्या भावाचे दिश्ट घाल आनी खुशी प्रमाणे तुका शांती दी आनी तुजका एक वटान सांबाळचो जियेतीन रासोट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमेची शांती सदाकाल तुमचे सवय आसूं तुमचेय सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमकां जण एकल्याक म्हज्या पाटल्यान ये म्हूण आमकां आपयता. ह्या जेच्या जेवणाक आपयल्यान तुमी सगळीं शुभागी. सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. Samba
ह्या वेळार आमकां जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, तर भावार्थान हे मागणें करुया आनी जेजूचें आसणें आमचें सवें आमचे भितर आमी भोगुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. देव आमच्या सगळीचे बाप, पयलीं स्नान तुवें आमकां तुज्या देवसंबांत वांटो दिलाय आनी आतां बागेंत तांदळाच्या उगडासाक आमी घेतिल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमच्या भितर वाडयताय. स्वर्गार पावलेल्या आमच्या भाव भयणी परी तुज्या कायद्या ह्या संवसारांत मोगान पाळून पवित्र जाली आमची काळजां तुज्या मोगांत वाडत वचूं. क्रिस्तांव आमच्या सुमे वरवीं. आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. तुमचेय सवे. आमेन. आमेन. वचून येत की शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Holy Scarlet, Kodos Tori, Tija Bagi, Won Morachi, Ozo Toenge, Dimo Zolta, Sogor Baka, Nuyatika, Odot Melu, Deva Bapa, Aditya, Eklas Puta, Godai Dina, Povitotya, Sosota, Toso Sasa. Amen. तुजी सुरभा आनी सुंदराच्या सांगाता भायर सोर सुका बरी चलत राव आनी राज चलोय. प्रार्थुया. सरस्पर आमच्या पुरुजांच्या देवा, बागेंत आनक मनीस जाल्याच्या पुताचे आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जण एकल्याचो पुरोजांचो मान मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचता. तांच्या मागणेन देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूच्या भुरग्यांक तुजे आपुणीक पालो दिवन उदार मनान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुज्या पोजेक बासिली सोडून आमस मेस्ताक मेलो म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन.